पळय म्हाज्या हांगा गेल्या 100 माडयो गेल्या 100 एक सुमार वयल्यान कवाथे लायल्ले हांवें कवाथे लायल्ले काजी लायल्ल्यो माडयो लायल्ल्यो विकत्यो घेवन त्यो सगळ्यो गेल्या म्हाज्यो आनी हांवें एक म्हयन्या पयलीं पळय बार फेन्सींग केल्लें बार फेन्सींग दोनी सायडीन केल्लें तें दोनी सायड गेलां अंदाज माडयो कितें कशी गेल्या आसतल्यो अंदाज माडी म्हाजी मिनिमम म्हाजी माडयो पळयल्यार 100 वरूच गेल्या ओके आनी केळी केळी म्हाजी लायल्ल्यो हांवें इवन 100 लायल्ल्यो ह्या फावटी आनी माड माड लायल्ले हांवें कवाथे घेवन 50 कवाथे लायल्ले आनी व्हडले माड म्हाजे पळय व्हडलो माड पडलेलो आसा लागतो माड आसा ओके आनी एग्रीकल्चरचे कोण येयले आत्तां एग्रीकल्चरचे येवन गेले तेंच्यानी फक्त पळोवन फोटो मारून गेला आनी तेंच्यानी इवन लास्ट टायम सांगलेलें तें आतां सांगलां की फोटो मारा प्रिंट आवट काडा पेजीचेर आनी हाडून एग्रीकल्चरान दिया म्हणून तुमकां पयशे येतले पोरूचे काजून पयशे येवंक ना पोरूचे पयशे येवंक ना अजून येवंक ना तुवें दिल्ले सगळे सगळे दिले पेपर वर्क केल्लो पेपर वर्क सगळो जाल्लो तेंच्यानी सांगले एक म्हयन्या भितर येतले म्हणून ते अजून कांय येवंक ना अंदाजे तुजी नुकसानी टोटल कितकी जाले आसतली अंदाजे अंदाज पळयत जाल्यार म्हाजे 1,00,000 क्रॉस येतलो नांव कितें म्हाजें नांव नारू गोपाल गांवकर कितलीशी नुकसान जालें तुजें 20 कवाथे गेले म्हाजे आनी एक केळी म्हाजे 100 मायस गेले म्हणल्यार ते कवाथे बारीक बारीक म्हणून ते कांय कळना न्हू आनी बारीक कवाथे ह्यो माडयो त्यो काबारच जाल्यो त्यो सादारण उंच मी 50 लायल्ल्यो नवीन त्यो काबार जाल्यो आनी एक अश्यो 50 म्हणून 100 माडयो गेल्यो 100 गेल्यो कितलीशी नुकसान जातलें अंदाज अंदाज तशें काय आमकां हें ना न्हू कामाचें हेजें तेजें म्हणून एक दर आतां एक गोवोरमेंटाचे हें दिता म्हणटा जाल्यार एक 10,000 तरी हें आहा न्हू तेका अशें नांव कितें तुजें श्वेता शंभरा मोरे कितें जालें तुमचें नुकसानी नुकसानी म्हणजे पाणी घेवन सगळें केळणे केले माडयो सगळें मोडल्यो माडयो म्हणजे काय मुनासून मोडान गेले अर्दे गेले आनी दुरीक सगळो म्हणजे 60-70 मिटर दुरीक गेल्या कलमां आसली ती गेली सगळीं कांयच उरक ना आसा न्हू कितल्योश्यो माडयो गेल्या माडयो म्हणजे मोजूंक ना पूण चडशे गेले म्हणजे बारीक म्हणल्यो आतां लागा सारके येले ते सगळे गेले आनी माडय गेले माडक ना माड म्हणजे बारीक बारीक न्हू ते सगळे वाकले म्हणजे आतां जावचेले ना ते पुन्हा फाटल्या फाटी नुकसान जाल्ले तशेंच जाल्ले नुकसान तुमकां तें नुकसान भरपाय मेळ्ळें कांयच ना जाल्यार तुमी दिल्ले एग्रीकल्चर सगळे गेल्ले आमी कांय मेळोंक ना